भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुजीवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या आयताराच्या दिसा फेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा उतार देवाचे म्हणटा की जॉयल चॅप्टर 3 वर्स 1 ह्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. सगळ्या मनशा कुळाचेर तुमचो पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतली. तुमचो पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतली. तुमचे जाणटे सपनेतली आनी तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतली. आज ह्या फेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा मागया सगळ्या मनशा कुळाचेर आज धाड तुजो पवित्र आत्मो जेजू. जण एकली पवित्र आत्म्यान बरोवन नवे जावचे खातीर पोरणे सगळे गेला नवी जावचे खातीर पवित्र आत्म्या सांगता जिवनचे म्हणल्यार देवाच्या मोगा लागीं एक जावचें पदकां पाठ करचें. त्या खातीर आज मागूंक जाय पवित्र आत्म्याचो आदार. पवित्र आत्म्याचे सकत नवे फेंतेकोस्त म्हजे थंय पयले घडोवंक जाय म्हळ्यार वायटाक हांवें पाठ करूंक जाय. नवे फेंतेकोस्त तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आज नवे फेंतेकोस्त घडोवंक जाय. म्हज्या परिवारांत कुटुंबांत एक नवे फेंतेकोस्त म्हज्या भुरग्यां थंय गोवा थंय आज म्हजे थंय एक नवे फेंतेकोस्त कशें जेन्ना हांव परिवर्तन जाता हांव शांत रावता हांव उसांबळ जायना हांव झगडना. आज म्हज्या भुरग्यांक आदार दिवन आसा म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक आदार दिवन आसा थंय एक नवे फेंतेकोस्त आसा. माया मोगाचें कुटाम कर्नेराचें कुटाम माया मोगाचें जावन आसा. कर्नेलो माया मोगाचें कुटाम जावन आसले पण देवबिरांतीचें दान धर्माचें कुटाम आसले. त्या खातीर देवाचो दूत शिदा ताच्या रुमा भितर आयलो म्हणा लागलो की तुझे मागणे देवाक मानवाला. तुझे मागणे देवाक मानवाला. तुझे दान धर्म ताका पावला. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर पळया तो बी ताचे जिविताचे पळय ताचो दान धर्म ताणें देवा खातीर कितें केला ते देव म्हणटा की तुवें कितें मागलें आज देवाच्या हुजीर पावला तें मागणें. त्या खातीर आमचें मागणें देवाच्या हुजीर पावपाचें जालां. आज माया मोगाचें कुटाम बांदून उडोवचें जालां. त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आज ये पवित्र आत्म्या देवोन ये पवित्र आत्म्या तुज्या देणान बोर ये पवित्र तुज्या फळान बोर ये पवित्र तुज्या सक्तेन बोर आमचें कुटाम नवें कर परिवर्तन कर. नवे फेंतेकोस्त आमच्या मदें घडोवन दी. न्हय की वायट आत्म्याच्या बुलोवण्या प्रमाणे जांफर विंगडपण थंड मनोभेद आज पयले फेंतेकोस्त नवें घडोवंक जाय आमच्या कुटुंबांत जिवितांत सकाळी मागा आयच्या विसाचें बलिदान गेल्ल्या वेळार मागा जेजू आज हे नवे कुटुंब आमचे कर. जेजू धाड तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे तो मनोभेद थंड इरारे बेजारे नापयस कर.
सदांच तुका अर्घ आराधन कर माया मोगन कुशलकायेची कुटाम आमकां रसून दी. कितल्याय पटी आवय बापूय भुरग्यांक हेट करता, जावफ्रो आवय भुरग्यांक हेट करता, जावफ्रो बापूय भुरग्यांक हेट करता, जावफ्रो एक समान मोग आमच्या कुटुंबांत कोणा ते ना जावफ्रो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज माग्या सोम्या तुज्या आत्म्यान जण एकला आमकां बोर एक नवे फेंतेकोस्त आज आमच्या कुटुंबान घडोवन दी म्हणून जण एकले आमी माग्या. ह्या गायनाद्वारे सगळी देवाक अर्घ दिवन माग्या. जण एकले आमचे हात आमी उक्ते दवरया वेळा आमच्या दोळ्यां आमी दांपया आनी माग्या वेळा. हे पवित्र आत्म्या ये, सर्गेच्या आत्म्या आमचे देवरे आज फेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा माग्या दैवीक पवित्र सकत आमचे वळण चित्र माग्या. म्हजे वय देवने देणी लाभोंक तूं ये, म्हजे वय देवोन ये पवित्र आत्म्या, देणी लाभोंक तूं ये पवित्र आत्म्या, म्हजे वय देवोन ये पवित्र आत्म्या, देणी लाभोंक तूं ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या मुझे देवोने, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या ये. जाणवाय सडय, जाणवाय सडय, गिन्यान वाडय, भूत घटायन बोर, जाणवाय सडय, गिन्यान वाडय आमकां जण एकल्यांक, भूत घटायन बोर, म्हजे वय देवोन ये, मुझे वय देवोन ये, देणी लाभोंक तूं ये, देणी लाभोंक तूं ये, मुझे वय देवोन ये, मुझे वय देवोन ये, देणी लाभोंक तूं ये, देणी लाभोंक तूं ये. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या ये. सगळे म्हणया वेळा दोळे दांपया जाता जाल्यार आमच्या हात उक्ते कर माग्या वेळा सदांचो पवित्र आत्मा तुमच्या जण एकल्याची देवोन येवं दी. सोम्या तुझ्या स्पिरिटान आमकां बोर, तुझ्या देण्यान आमकां बोर, तुझ्या फळान आमकां बोर, तुझ्या कृपेन आमकां बोर. अभिषेक कर आमकां, अभिषेक कर आमकां, अभिषेक कर आमकां. तुझ्या दैवीक शक्तीन आमकां बोर सोम्या, तुझ्या ध्यानान आमकां बोर, फळान बोर. ये पवित्र आत्म्या ये. हालेलुया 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 हालेलुया. सदाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने. हालेलुया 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 हालेलुया. दैवी पवित्र आत्मा आमचे देवोने आमचे अस्कात काय उण्या पोण कावजीने बिरांत आमचे दोन पयस्कर सर्गीच्या ध्यानान आमकां बोर दी. आमकां जाणवाय आज गिन्यान वाडय आमची, भूत घटायन तूं बोर आमकां आयच्या दिसा, तुझ्या ध्यानाने आमकां बोर पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. जाणवायच्या आत्म्या आमचे देवोने आमची गिन्यान वाडय, जाणवायन आमकां बोर, भिरांत कावचिणी आमचे दान पयस कर. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरेन मोठवी कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. पळया दया करून ह्या दोन टेस्टमेंट आयकूनच्या पयले पॅटिशनाच्या नंबरार चित्त तुम्ही पॅटिशन करा. 8169827765. कॉलिंग नंबर 9702957091 7204062984. हांगा ओनली कॉल मात्र करा. हांगा पॅटिशन नाका, टेस्टमेनी नाका, दयकन आयकया. परतून पळया टेस्टमेंट नंबर 8431241506. यूथ नंबर 7259851307. मागणें जावंक न्ही बॅनरार या परत डिस्क्रिप्शनाचेर हे बरें आमी बरोवन घालतात. दयकन तुमी ते पळोवन तेच तुमी फॉलो करा, तेच तुमी फॉलो करा.
परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. सुमेची वर्ती सकत वर्ती पदवी आज आमी अनुभव करूया. कित्याक आज भोव अपुर्वेचो दीस फेंतेकोस्ताचो परबेचो दीस जावन आसा. जणेकली त्या दैवीक सत्याक आज आमी अनुभव करूया. दनपार कुटुंबा समेत सांगाता आज आराधनाक भाग घेवन आमी प्रत्येक तरान हांगा ह्या सांगाच्या मागण्या आसतले पवित्र आत्म्याची दैवीक सकत आज आमी अनुभव करूया. ही 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव नवीन उठपी तो न्हू म्हज्या मम्मीक जाल्या बरेपणा विशयांचो साक्ष दिवंक आशिल्लो. साबार 2 वर्सां जावन म्हजी मम्मी एलर्जीनी पायदुखेच्या पिडेंत कश्ट जाली. साबार वखदां तिणें केली पूण खंयचेंच बरेपण लागूं ना. मागीर म्हज्या काजिनान ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या विशयान तिलसिल्लें. आमी हें पिटिशन बरोवन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक. मागीर ताणें आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 33 वाक्य 6. म्हजी मम्मी डेली रिपीट करतली. मागीर मागण्यांत भाग घेतली. मागीर इल्ल्या तेंपा उपरांत तिची एलर्जी गूण जावंक सुरू जाली आनी आतां संपूर्ण बरी जाल्या. हांव अर्गां दितां धन्य देवाक म्हज्या मम्मीचे पिडाक गूण गेल्याक. तशेंच देव बरो करूं म्हणटा. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या वांगडाक तांकां बरें मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, उगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जेनी. हांव म्हजे दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक समाकट काम नाटलें. मस्त उणी सॅलरी ताका आसली. हांव देवा लागीं सदां न्हिद ताच्या बऱ्या कामा खातीर मागतली. आनी ह्या मागण्या वेळार ब्रदर प्रकाशान सांगली हर एक वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरून ती घडी घडी हांव रिपीट करीत आसली. चड करना साम 121 आयजया 41 वचत्यान घडी घडी रिपीट करीत आसली. आनी आतां देवान म्हज्या दुवेक बरेंशें काम फोव केलां. देखून हांव देवा काळजांत अर्घ दितां, दिवसतां, वळचितां, स्तुती करतां आनी जेजेकार करतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचे देवाचे दाळ आशिर्वाद मागतां. अर्गान तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. जण एकली ह्या सुवातेर आसली 5 भासवणी आज आमी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. पूण म्हजे नवी बापूस तुमकां मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो सगळें शिकयतलो. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. साम चॅप्टर 51 वर्स 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा. एक देव नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10. पूर्ण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मा वतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. आज सताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आपुरबायन आयकुया. Praise the Lord. I would like to give testimony about my sons. My first child had a speech delay for 8 years and we had sent a prayer request in January 2022. We received a word of God, Psalm 6:8 and Psalm 91:10, Isaiah 11 verse 2. And our family began praying daily. Within 1.5 months, my son began speaking. Thank you, Jesus, for the great miracle in our life. My second testimony is about my second son, who swallowed a coin on Ash Wednesday. We began repeating the word of God continuously until we arrived at the hospital. After an examination, the doctor stated that the coin is in abdomen, and the coin was out next day without any treatment. I thank Almighty God for His great miracles and blessings in our lives. Thank you so much, Brother Prakash and his entire team, for your tremendous prayer support. God bless all of you. Thank you. हांव बॉम्बे तावन उलयतां. दोनया देवाक आर्गां दितां आमचेर केल्ल्या उपकारा पासत. जानेवारी म्हयन्यांत म्हज्या धाकट्या पुताक कोवीड जालें. त्या वेळार आमच्या घरांत भुरग्यांची क्लास चालू आसताली. देखून आमी मस्तू भियेल्यो. पूण आमकां त्या वेळार कितें करचें कळोंक ना. त्या वेळार आमी देवाचें उतार जेरेमिया 32:27 जायते फावटी रिपीट केलें आनी देवा लागीं मागलें तूंच वाट दाखय म्हूण. आनी आमचें टेन्शन पयस जालें. पूण 4-5 दिसां उपरांत म्हज्या व्हडल्या पुताक कोवीड जाली आनी सुनेक मस्तू शेल आनी खोंकली आसली.
त्या वेळार आमकां जायते टेन्शन आयलें कित्याक ते प्रेग्नेंट आसले. पूण देवान सगळे वायटांतले राखण बरी भलायकी फावो केल्ल्यार धन्य देवाक आर्गां दिता आनी मागण्याचो आदार दिल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस. पळया म्हज्या मोगाचेनो मोठवे देवाचे उतार आज जण एकले आमी अनुभव कर म्हणया. पळया रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 9 आज फेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा आमी मागता विशेष रितीन आज दनपारां आराधना आसतलें, आज विशेष मागणें आसतलें. पळया देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्ता मातशें अपेक्षे प्रमाणे न्ही बगर पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात आनी साचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्ही. क्रिस्ताचो आत्मो त्या खातीर जेजू म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 हांव तुमकां अनाथ बरें सोड वचूंकच वचना. तुमी अनाथ न्ही, तुमी अनाथ न्ही, हांव तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना. त्या खातीर मजतदाराक हांव पाठयतलो. मजतदाराक हांव बापा लागीं मागतलो आनी मजतदाराक हांव तुमच्या मदीं धाडटलो. हांगा म्हणटा की क्रिस्ताचो आत्मो आज तुमच्या भितर आसूंक जाय. रक्तामासाची वडण्यो न्ही, आत्म्या विरुद्ध जावं रक्तामासाची वडण्यो, लैंगीकपण, अनिस्काळपण, वायट पितुरां पळोवची, वायट पितुरां शेअर करची, जाफरो हेरांचे नांवपाड करचे, खेबडायो करची, फसोवचे, लुटचे, दिवल्ले देवे दिन आसतना तांकां कश्टान घालचे, एकामेकाची दोळांत ते दुकां गळशुचे. आज म्हज्या मोगाचेनो ह्या वायटांतल्यान विंगड रावया कित्याक तो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवन आसतलो. पण रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 to 27 तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना ते आत्मोस आमच्या खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. पवित्र आत्मो हस्कार मागणें करूंक जायना केन्ना तूं कश्टान आसय. पवित्र आत्मो तुज्या खातीर हस्कार सुस्कार सोडून बापा लागीं विनंती करता. म्हज्या मोगाचेनो पवित्र आत्मो आज आमच्या सांगात आसा. आमच्या खातीर मागतलो तो जावन आसा, आमकां धैर्य दितलो जावन आसा, तो आमकां बुजयतलो जावन आसा. पळय परतून पळय तेच आमी आयकुया. तशें आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कोणाचो आदार आसा? कोणाचो आदार आसा? आत्म्याचो आदार आसा. आत्म्याचो आदार परतून कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्यार पवित्र आत्मो आमच्या खातीर रातन दीस हस्कार सुस्कार सोड आज बापा लागीं विनवणी करनासा. तर म्हज्या मोगाचेनो आमी पवित्र आत्मा खंयचो जागो दिला. आज अपवित्रपणाची वाट धरता आसतना म्हज्या अपवित्रपण दुखता म्हण केदाळ म्हण चिंतला गे हांवें. अपवित्रतायेन हांव सांपडटा आसतना म्हज्या आत्म्याक म्हज्या भितरल्या देवाच्या आत्म्याक दुखता म्हण चिंतला गी. एक घडी पळय आज बेसांव देवून येयचें जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक आज वळखून घेवंक जाय. त्या पवित्र सांगातपण आमी धरूंक जाय. म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमकां पवित्रपणान जियोंक कृपा बळ आनी सकत लाभयता. परतून पळय 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18 हो सोमी म्हणल्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. जंय सोम्याचो आत्मो आसा तुवें काळजीची गरज ना, भियोवची गरज ना. पळय आपोस्तल भियोन आसले. देवाची दैवी सकत पवित्र तांचे देवून येयलो फेंतेकोस्त परबेचो दीस जावन आसा. ते सगळे दैवीक सक्त्यान भरले, देण्यान भरले आनी सगळे जेजूचो सोमी म्हणून परगट करूंक लागले. तेंचे भितर भिरांत गेली, कावजणी गेली. म्हज्या मोगाचेनो आज कितलीं जाणां आमी भियोन आसा, कावजणीन आसा. कितें हात घालूंक जायना, मुखार वचूंक जायना, भिरांत. आज म्हणटा की देवाचें उतार सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वतंत्र आसा. पळया लूक चॅप्टर 3 वर्स 21 to 22 लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो
दैवीक रुपी एका पारव्या बरी ताचे देवलो तेदवा आकाशांतून आयलो एक ताळो तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोव चड मानवा लाय. पळया जेजू पवित्र स्नान घेवन वयर चडटा मागण्यार आसता आसतना सर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो जेजूचे देवून येयलो आनी सर्गांतून ताळो एक आयकोंक सुरू जालो. त्याच पवित्र आत्म्यान जेजू 40 दीस आनी रात उपास करूं आरण्यांत व्हेले. म्हज्या मोगाचे न्हू पवित्र आत्मा आमचो आधार, पवित्र आत्मा सांगाती, पवित्र आत्मा आमचो शेरोती. त्या खातीर पवित्र आत्मा व्हरून पावयता बापा लागीं, पवित्र आत्मा व्हरून पावयता मुखले वार्ता. कितल्या पटी आमकां जाय ते पटी आमकां वाचूंक जायना, फुडारा विशीं कळीत ना. म्हाका पवित्र आत्म्या लागीं शांत बसा. पवित्र आत्म्या म्हाका वाट दाखय, पवित्र आत्म्या तुज्या सक्त्यान म्हाका भर. म्हजे भितर कावची भिरांत अस्कत काय पयस कर, अस्कत काय पयस कर, अस्कत काय पयस कर. ये पवित्र आत्म्या म्हजे देवून, ये पवित्र आत्म्या म्हजे देवून, ये पवित्र आत्म्या म्हजे देवून खंडीत जावन तो पवित्र आत्मा तुमकां वाट दाखयतलो. पळया आयसाया चॅप्टर 11 वर्स 12 सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराचा शाणापणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. सर्वेस्पराच्या शाणापणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव तुमच्या मुखार एक घडीत दवरता. भोव आपुरबाय सुमार वर्सां पयले जेन्ना हांव इस्रायलान काम करनासता आसतना एका घडीत अशें घडल्लें की म्हज्या मोगाचे न्हू एक भयण त्या सुवातेर जायते पयशे भरून कामाक आयली. तिका 2 दीस त्या सुवातेर काम करूंक जावना आनी तिशें एकच म्हणचें की ना म्हाका एक काम फावोच न्ही, कितें म्हण कळीच ना, म्हाका हांगांतल्यान वसूंक जाय, म्हाका कितें करचें म्हण कळीत ना. गेल्यार रीण आसा ब्रदर, हांवें दुसरे पॉयंट गांवांत सुसायड करचें, दुसरी वाटच ना. कितें प्रॉब्लम्स तुका? ना ब्रदर म्हाका जायते भिरांत दिसता आसा, गांवची न्ही. कित्याक म्हणल्यार हांव कन्फ्यूज, म्हाका एक काम करूंक जायना, उडास येना काम करता आसतना. जावं फ्रॉम म्हज्या ओल्ड एजच्या त्या मॅडमाक टॅबलेट्स दिवचे जाय आनी कितें दिता कन्फ्यूज. ती म्हज्या रागार आसात, ती म्हाका सतोवन आसात. कित्याक म्हणल्यार ताणें सांगलें एक्की काम हांव करना, ताणें सांगलें एक्की काम हांव करना. म्हज्या मोती उडास उरना, कठीण टेंशन, म्हजी मोत खंय खंय वता, चंचल जाला. कितें करचें म्हूण म्हाका कळीत ना. गांवांत गेल्यार म्हाका दुसरी वाटच ना जीव काणगेची. हांगा रावून काम करूंक जायना. आत्तां सांगलें ब्रदर आत्तां उडास येना म्हज्या मोतीन, कित्याक म्हूण कळीत ना. ब्रदर प्लीज माग. हांवें सर कांयच पिया नाका, हांव मागता. एकच म्हणलें तिका ती पयस रावताली हैफा त्या सायडीर. हांवें सर जाता जाल्यार एक संडे वच प्रत्येक तरान जेरुसलेमांत आनी माग त्या सुवातेर माग. कित्याक तुका वेळ आसता, कशें म्हणे हॉलिडे आसता, टायम तूं वेस्ट करनासतना वच जेरुसलेम, बस आनी माग. आनी ती गेली म्हज्या मोगाचें संडे. आनी जेन्ना खंय फेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मा आपोसर देंवन येयलो त्या सुवातेर बसून तिणें मागणें केलें, हे पवित्र आत्मा म्हजी देवनी. हांव थकला. ह्या सुवातेर सगळे आपोस्तलाचे देवून आयले, पेद्रून प्रीच कर. कितले हजारो लोक जेजूच्या मोगा लागीं येवंक सुरू जालो. आज हांव काम करच्या सुवातेर एक म्हाका जाणवाय दिनाय की हांव कश्टान आसा, म्हज्या आंगांतल्यान काम करूंक जायना. कित्याक खंयची टॅबलेट्स दवरली ती उडास येना, इवन सकाळी च्या दिल्याय ते उडास येना, दनपरां जेवण दिलें ते उडास येना. कितेंय म्हाका उडास येना, कन्फ्यूज. सगळें मायंड म्हजी ब्लायंड जाला. म्हाका वाट दाखय. कंटिन्यू म्हाका बरोबर फास्टींग करता गेली आनी कंटिन्यू तिणें फास्टींग करता दिसा मागणें केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू घरा येता आसतना एक समाधान तिका वेंग मारनासता. समाधान ते कळीत ना, ती एक डिफरंट व्यक्ती. कंटिन्यू बरें करून येताना शिरुटार तेर्स करून आयली. पावली ती घरा सुमार वरांनी 2-3 घंटेची वाट पावली ती घरा. तेर्स करूनच आयली. म्हज्या मोगाचें न्हू युजली तिणें काम करूं सुरू केलें. तिका कांय तिजे एकच मागण्यात तिजें ध्यान आसलें. सोमार गेलो, मंगळार गेलो, बुधवार गेलो, ब्रेस्तार गेलो. सगळी मॅडम शुक्राचे शाबत सगळी मॅडम तिका बरें करून वळखूंक लागली. आनी तिका तितलें मातशें कांय ना, ती सैराणार ना, ती काम करता आसा, सगळें काम करता, परफेक्ट करता. सर तिका कळीत ना आपूण परफेक्ट काम करता म्हणून. तिका कळीत ना की आपूण कितें करता म्हणून कांयच ना. खंयचें पावर तातूंत ती काम करता आसा. म्हज्या मग शुक्रार दीस तिका एक केक हाडली.
मॅडमीच्या भुरग्यांनी आनी सगळ्यांनी तिका केक दिली आनी म्हणलें की ह्या हप्त्यान तुवें बारीक बरें करून काम केलें. म्हज्या आवयक तें बरे रितीन पळयलें. टायम टू टायम टॅबलेट्स वाट एवर तुवें केलें. तुजी सेवा आपुरमें जालें. वीकेंड तुका ह्या पुटी आमी 300 शेकेल आमी गिफ्ट दिता आनी बरी केक, वंडरफूल केक. आनी ती इतली हॅप्पी जाली. ती रुमान गेली थंय सोडून आनी देवाक अर्घा दिवंक लागली. देवा तुज्या आत्म्यान म्हाका भरलाय मात्र न्ही. सगळें म्हणजे कावजिणी भिरांत कांगालपण अस्कालपण काडलें. तेन्ना तिका शुक्राचें कळीत गी हांवें म्हजें काम सगळें परफेक्ट केलां. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू आमी त्या आत्म्यान भरोवंक जाय. पळया कोणी सतोवन दी तुमकां, कोणी तुमकां दुखोवन दी, कोणी तुमकां कश्ट दी, कांयच तुमकां जावचें ना. पळया स्तेपना फतरयत आसतना स्तेपन सर्गात दिश्ट म्हणा लागलो की बापाच्या कुशव्यान जेजूक हांवें पळोवन आसा. आनी दैवीक पवित्र सकताचे वाळून आसली तो पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गाक ताणें दिश्ट मारली. ह्या वेळार पवित्र आत्म्यान आयचे सय भरोवन सर्गाक दिश्ट येता आसतना तुमच्या घरान खंयचे कश्ट आसूं दी, तुमकां कोणी फसोवंक चिंतून दी, तुमकां कोणी सकयल घालूंक चिंतून दी, तुमकां कोणी वायट करता म्हण चिंतून दी, जाफर खंयचीय पिडा तुमच्या दाड घालता जाल्यार ती कांयच तुमच्या जिवितान काम करचें ना, कांयच करचें ना. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव एके फुडें 3-3.5 वरां न्हिदता. म्हाका कळीत ना. एक टायप तातूंत हांव मग्न जावन आसता. म्हाका कळीत ना. म्हजें मागणें बायबल विडियो करचे मागणें तातूंच लोकांचे कॉल करचे मागचे कन्वेन्शनां म्हाका कळीत ना. कसो दीस वेता कसो रात वेता. थोडी जाणां म्हणटा आमचो दिसच वचना. हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर आज आमी त्या आवेशान बरोवंक जाय. त्या खातीर सामुएल सावलाक म्हणटा की साऊल पळय वयता न्हूच्या प्रवादाच्या पंगडाच्या भितर तूं भितर वच आनी भागीदार जा. वच आनी पवित्र आत्मो तुजेर प्रवादपणाचो आत्मो तुजेर देवून येतलो आनी तूं प्रवादान भरतलें, तूं प्रवादपणान भरतलें. आनी तशेंच साऊल प्रभातपणाच्या आवेशान भरलो. आज दनपारां सुखान आसतना तुमी तुमच्या कुटुंबाचे संदे 3 ते 4 सगळ्या गरजे खातीर मागूंक पवित्र आवेशान भरचे खातीर तुमी जाणकले ह्या दनपाराच्या वेळार ह्या युट्यूबार दनपारां तुमी जॉयन जाया. आनी सगळ्या पाद्रेपांनी विशेष मागणें करतले दैवीक सकत जण नेकलाचेर वाळून येवं दी. पवित्र दैवीक कृपा जण एकल्याचेर वाळून दी. तशेंच सगळे कावजिणी भिरांत अस्कत काय असमाधान तसो पवित्र पयस करतलो तुमकां जेजूच्या मोगा लागीं होवन पवित्र दिसान दीस बायबल वाचचें देणें मेळोवन दी. बायबल वाचूंक जाय, समजोंक जाय, परतून आमी रिपीट करूंक जाय. पळया देवाचे दैवीक सकत तुमच्या जण एकल्याचेर वाळोवन दी. दोनी हात आमच्या काळजात धरया. मोगाळा जेजू आज मागता ह्या फेंतकोस्ताच्या परबेच्या दिसा धाड तुज्या पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत नवें जिवीत, नवें कुटुंब, नवें सकत आज म्हजे वाळोवन दी. कुटुंबान माय मोगान जियोंक, कुटुंबान जाल्यार माय मोगान पळोवंक आज म्हाका करपा लाभय. तशेंच हॉस्पिटलांत आसल्या जण एकल्या भाव भयणाक, कश्ट जाल्यार जण एकल्या भाव भयणाक, हिरान आसल्या जण एकल्या भाव भयणाक आज तुज्या पदवेन बर. पिड्यान वळवळतल्यांक, रुणान सांपडल्यांक, आज काम करून मोहन नातल्यांक, कावजिणी भोगतल्यांक, मानसिक पिड्यान वर्स घरा बसून आसल्यांक जण एकल्यांक तुज्या ध्यानान भर पवित्र आत्म्या. वायट जावन तांकां निवार, तुज्या सक्तेन तांकां बर. शिकोवंक मोत नातल्या भुरग्यांक, एग्जामीन फेल जावच्या सगळ्या तरणाट्याक आनी भुरग्यांक तुज्या जाणवायेच्या आत्म्यान भर. तांचे भितर कावजिणी भिरांत अस्कत काय असमाधान खंत बेजारे पयस कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां तावन जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचो तेर्स दनपारां 3 वरां लायव्हाचेर आसतलो. सुखय नाकात. माग्या हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. आज जावं कोणीय तुका फसयला आमी माग्या कंटिन्यू जेजू बळ्यांनी काळत्या काळजाच्या कर काळीज ताचें काळीज तुज्या काळजा सारकें. पळया तो व्यक्ती चेंज जातलो. माग्या आमी आमच्या खातीर आनी सगळ्या संवसारांतल्या लोकां खातीर. परत हांगा 4 टेस्टिमनी आयकुया. परतून दनपारां 3 ते 4 सुखान नासतना जण एकली जॉयन जाया. 2:50 आमी सुरू करतले. त्या खातीर बेगीन जॉयन जाया. आज एक दीस आयतारा तुमी तुमच्या कुटुंबां सांगता दैवीक सकत अनुभव करच्या पवित्र आत्म्याक अनुभव करूं जण एकले तुमी हजर जाया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. आमकडे येतावन उलयता.
म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक हांव अशें येता. हांव पयलें धन्या देवाक अर्घ दिता. म्हजें पयलें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या फ्रेंडाचे दुवेचें. ते 3 वर्सांचें चेडूं भुरगें. ते रातीचें म्हळ्यार न्हिदूंक कोतो निदानांतलें. सदां पळयलें एंत ताचें आसलें न्हिदूंक कोतो निदानांतलें. तशें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां देवाचे उतार धाडले आनी ते आमी सदां रिपीट करूनच आसले आमी. आतां तें ताच्या टायमार तें न्हिदता. हांव इतलें व्हडलें हाजब केल्या धन्या देवाक हांव अर्घ दितां. आनी दुसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या घरांत एका वर्सांत हांव पळयतना म्हज्या घरा प्रॉब्लेम जाताले म्हाका. काले म्हणून तें म्हाका कळनासलें. एका वयर एक म्हाका प्रॉब्लेम जावन आसलें. अशें हांवें जेजू कडेन सांगलें, जेजू म्हाका अशें घरा प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार हांव साक्स दिता म्हणून सांगलें हांवें. तशें हांवें आतां 2-3 म्हयने जावन पळयतां म्हाका घरांत कांय एक प्रॉब्लेम जावना. इतलें व्हडलें हाजब केल्या धन्या देवाक हांव अर्घान दितां. काळजांत हांव अर्घान दितां. तशेंच आमचे खातीर मागेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणून मागतां. हालेलुया. जय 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 हालेलुया. हांव मारिया मंगळूरतान उलयतां. पयलें हांव धन्या देवाक काळजांत अर्घां पाठयतां. ताणें म्हजेर वतल्ल्या हर एक आशिर्वादा खातीर हांव ताका काळजांत अर्घां दितां. हांव आतां आमच्या दुवेची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. ताचें लग्न जावन 6 वर्सां जालीं. लास्ट इयर जुलयात ब्रदर प्रकाशान भुरग्यांच्या देण्या खातीर विशेश मागण्याची मांडावळ केल्ली. तातूंत हांवें आमच्या दुयेसांगी हेरांची नांवां घाल्लीं. तातूंत देवाचें उतार द्वितीनियम 7:14 ओळ रिपीट करूंक सांगिल्लें. तशेंच आमच्या दुवेनी स्पेशल इंटेन्शना खातीर मागोवंक विनंती केल्ली. ताकाय वर्ड ऑफ गॉड जावन किर्तन 127 ओळ आनी किर्तन 113 9 रिपीट करूंक सांगिल्लें. तशें आमी व्हडा भावार्थान मागोवन आसल्याव देवाचे आशिर्वाद मेळ्ळे बरे. ते आतां 7 म्हयन्याचें गर्भस्थेन. त्या खातीर देवा बापाक आमी काळजांत अर्घां पाठयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या डिवायन मर्सीच्या हर एकल्यांक देवाची आशिर्वादां मागतां. तांचें हें मिसां वावर दिसान दीस वाडोवन दी म्हूण मागतां. तशेंच ह्या मागण्या मारिफात आमकां मस्तो बरेंपण लाभलां. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव एक टेस्टिमनी दिवंक येता. आमच्या आंगडीचें काम आमी नवें बांदूंक स्टार्ट केल्लें. जाल्यार कोणी कंप्लेंट केले आमी चड जागो यूज करतात आसा म्हूण सांगून. तशें आमकां पंचायतान नोटीस आयल्या आमचें काम रावोवंक. ताका हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन गेल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तशें आमी रिपीट करनात आसल्या. आतां काल न्ही परच्या दिसा ते जागे मेजूंक आयले आनी मेजून येवन सांगलें तुमचो जागो सोमो आसा आनी तुमी तुमचें काम मुंदरसून व्हरयत म्हूण सांगून. इतलो व्हडलो हाजब केल्या धन्य देवाक अर्घां दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, वगलप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. हांव नॉरिना डिसोजा सावंतवाडीसान उलयतां. हांव म्हज्या घरकाराची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या घरकाराक 1.5 वर्स काम नासलें. आमी जायतीं टेन्शनान आसल्याव. आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं पेटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी भावार्थान सदांच रिपीट करी आसल्याव. आनी थोड्याच म्हयन्या भितर म्हज्या घरकाराक देवान काम फावो केलें. आतां तो बरेपणी कामाचेर वचोन पावला. हे व्हरते उपकार केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवान भरपूर आशिर्वादान भरूं म्हूण मागतां. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया.